Jeremiah chapter 31 verse 1. तो वेळ येतलो तेन्ना उलयता तो सरेस्पोर, हांव इस्रायलीच्या सगळ्या कुटुंबाचो देव जातलो आनी ती म्हजी परसा जातली. Jeremiah chapter 31 verse 3. पयस सावन सरेस्पोर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनूय दाखयतां. First John chapter 4 verse 16. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणा आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंयची येता आनी देव ताचे थंयची येता. First John chapter 4 verse 7. मोगाचे न्हू आमी एकामेका मोग करुया, कित्याक मोग देवा तावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. John chapter 15 verse 16. तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्या. तुमी भायर सर वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशम्यान तुका रचच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्र खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता ओपून दिलो, ताका सत मानतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. First John chapter 4 verse 19. देवान आमचो पयलो मोग केलो, देखून आमी मोग करचो. First John chapter 4 verse 20. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो पडकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनातलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? Psalm chapter 51. काकूळत म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुजे व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्ती धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुजे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पता केले, जे तुजे दिश्टीन वायट ते हांवें केले. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना, नितीवंत प्रमाण दिताय तेन्ना सुखी वीण. पळय, हांव गुन्यांवान जल्मालो, पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भे पावली. पळय, काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता, म्हज्या अंतस्करणात तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. धू तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. संतोस असो आनी उल्हास असो नाद म्हाका आयकूंक दी आनी तुवें पूड केल्लीं हाडां नाचतलीं. म्हज्या पातका मुखार तुजें मुखामळ लिपय, सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तीरत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्रत्मो म्हजे कडचो काडी नाका. तुज्या सोडवणेचो संतोश परतून म्हाका दी, उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ. Psalm chapter 130. किर्तना 130. गुंडायेत हांव सरेस्परा, हांव तुका उलो मारतां. सोम्या, आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्या तुजे कान चीत दिव. आमचे गुनाव तूं मनान दुर्शी जाल्यार सोम्या, कोण वांचोन उरात? पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें, ह्या पसत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेन रावतल्या पहारेघरा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेन रावतल्या पहारेघरा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळत, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना, इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव सु म्हूण तूं वळखतलोय. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मैजेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो.